कोविड दुयेंती पेडण्यातल्या वज्री पंचायत वाठारांत मेळिल्ल्यान सरभोंवतणच्या पंचायत वाठारांतले लोक भिल्यात. वज्री पंचायत वाठारांतल्या लोकांचो संबंद वारखंड पंचायतीच्या नागझर वाठारांत आशिल्ल्या बाजारांत येता. चडशे वज्री पंचायत वाठारांतले लोक सामान घेवपाक नागझर हांगासर आशिल्ल्या मांडाचेर येतात. देखून नागझर आनी देगेच्या लोकांच्या भलायकेच्या नदरेन नागझरचे मांड कांय दिसां खातीर बंद दवरपाचो निर्णय पंच वांगड्यांनी घेतला. त्या प्रमाण शुक्रारच्यान नागझर हांगासरले मांड बंद दवरिल्यात. आयच्यान आमी नागझरचो बाजार बंद केल्लो आसा. जे कारण म्हटल्यार काल वज्रीच्या गांवांत 2 कोविड पेशंट मेळिल्ले आसा आनी वज्री गांव हो आमकां 3 ते 4 किलोमिटर डिस्टन्साक आसा आनी त्या लोकांचो संपर्क आमच्या गांवांतल्या बाजारपेठी जाता. ताका लागून आमी एक गांवांतल्या लोकांनी मेळून एक डिसिजन घेतला की आमचो बाजारपेठ आसा तो कशीन बंद दवरचो, जेणे करून जो कोविड आसा तो नागझर पंचक्रोशी एरियेक पसरचो न्हू. हेच्या खातीर एक आमी सगळ्यांनी मेळून एक डिसिजन घेतलेलें आसा आनी ह्या डिसिजनान सगळ्या लोकांनी आमकां बरो प्रतिसाद दिल्लो आसा आनी आयज पासून बरोबर 4 दीस सोमार पर्यंत आमची बाजार लायन आसा ती बंद आसतली. हेतून दूध, डेरी, फार्मासी आनी रेशनिंग सोसायटी हे 3 वगळले आसा आनी हे 3च चालू आसतले. बाकी सगळे 4 दीस बंद आसतले. हेची सगळ्यांनी नोंद घेवची. त्याच प्रमाणे आमी जो आमच्या जवळ जवळ 2 किलोमिटर डिस्टन्साक मोपा एअरपोर्ट आसा त्या एअरपोर्टाकूय आमी आयज लेटर करतले की जे सेफ्टी प्रिकॉशन आसा ते तेंच्यांनी स्ट्रिक्टपणे घेवचे, जेणे करून जर एखादो पेशंट मेळ्ळो जाल्यार तो सगळ्याक स्प्रेड जावचो न्हू. हेच्या खातीर आमी तांकां आजूय लेटर करतले आनी फोनाचेरूय आमी तांकां उलयल्ले आसा तेंच्या कडेन. तेंच्यांनी तेजें हें करचें, प्रिकॉशन घेवची.